ऑलरेडी फूल फाटल्यान लागून सराच्या इथे रिटर्निंग हॉलाचे काम हातीन घेतलें आनी लोड येता पावसाचो खूब लोड येता वयल्यान जो लोड येता न्हू तितलो लोडान सोबोन हें जातालें कांयच धरून नासलें सरान इनिशिएटीव घेवन ते WIDच्या मार्फत हे रिटर्निंग हॉलाचे काम हातीन घेतलें आमी स्कूल कमिटी देवस्थानाची आमचे मुरगांवचे आमदार संकला यांचे अत्यंत आभारी आसा कापलेश्वर आज आमकां तो समाटा आमी सगळे त्याचे दर्शन करून वाचको वयता आनी आज ज्या प्रमाणे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार संकल आमोणकर धडधडीचें काम करीत आसा आज त्यांनी एक भव्य काम घेतलें आसा रिटर्निंग हॉल जे आज हांगासरी परिसर आहा तो देवतेक आसा आनी तो मजबूत जावपा लागून त्यांनी एक स्लॅब घेतलेलो आसा आनी स्लॅबाचें आज उद्घाटन केल्लें आसा हांव कॉन्ट्रॅक्टर भाऊ मागता एक बरे भशेन तरी काम करूनी आनी आज ते जाग्याचे हे देवाचें म्हत्व कळचें आमकां थोडी दिसांनी ताका लागून हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें म्हणटा आमच्या आमदाराक दादा आमकां 25 वर्सां जालीं आमी वाट पळयता की रिटर्निंग वॉलाची वॉल मोठे एक बांदतलो म्हणून खूब प्रयत्न केले आमी ताका रिटर्निंग वॉल बांदपाक पण आयज सामको आमचो भाई खूब प्रयत्न केले हांव ताका एकदम आभार मानता तेजे की ही रिटर्निंग वॉल जाली म्हणून आतां ही पूर्ण जातलीच कितें बसतालो स्टार्ट म्हणल्यार कितें जाता आतां ती सारकी धडजेर आहा न्हू पावसान खूब प्रॉब्लम जाता तिका म्हणून कितें जाता ती एक रिटर्निंग वॉल ताका गरजेची आसली खूब वर्सांची वाट आमी म्हणून प्रयत्न केले आमी खूब वर्सां कडेन आमी कलमदेव कापलेश्वर देवस्थानाची पळय आसा की आयज ही जी पळय आसा की पावसाच्या टायमार न्हू वयल्यान सगळो लोड येवन ते व्हांवून वयता म्हणून आमी आतां कितें केल्लें की आमचो आमदार संकल्प भाईक आमी सांगलेलें की जे अशें आमकां हांगासर रिटर्निंग वॉल जाय म्हणून तेन्ना फाटल्या टायमार मागीर जे तेणी ते गव्हर्मेंट जावं WRDचे जे मनीस हाडून तेणी इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन करून आयज ते टेंडर पास करून घेतलेलो आसा आनी आयज ते काम चालू जाता तर हांव जे आमचे मुरगांवचे आमदार संकल्प भाई हेचे हांव अभिनंदन करता की ज्या प्रमाणे आज आमचें हे काम त्यांनी चालू केलें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमच्या सड्याचे देव खापरेश्वर देवस्थान हे आमचे जागृत देवस्थान आनी खूब पयलीं म्हणजे शेकडोनी जेन्ना हो मुरमाड गोवा स्थापीत जालो तेन्नाच्यान हे देवस्थान हांगा आसा आनी जेन्ना पोर्टाक लागून लोक हांगा कामाक लागून येवपाक लागले तेन्नाच्यान हे स्थापीत केलेलें आमचें देवस्थान हे ताका भरपूर इतिहास आसा हे देवस्थानाक आनी आमचे सगळे सड्या वयले जाता तशें आख्खे मुरगांवचे लोक आनी गोंयचे लोक जेन्ना जेन्ना हांगा वर्धापन दिन आसता हे जे तिथी प्रमाणे जे हांगा कार्य आसता तेन्ना सगळे जाण लोक हांगा येतात आनी खापरेश्वर देवस्थानाक जो पर्यंत हांगासून कोण पासार जाता तो पांय पडल्या शिवाय फुडें वचना आयज हे देवस्थानाची जी कमिटी आसा तेंचे घागरे आसलेले कितें हे देवस्थान आमचे एक दोंगराचेर आसल्या कारणान ताका एक रिटर्निंग हॉल जाय आसलें म्हणून आनी पावसाच्या टायमार जे फूल उदक येता पळय ते देवाच्या सायडीसून वयता आनी थंयसर ते कोसळपाक लागलेले आसा सो ताका प्रोटेक्शन दिवपाक लागून जे खूब वर्सांसून हे काम पेंडींग आसलेले जे रिटर्निंग हॉल नासले ते आयज आमी हातीन घेतलेले आसा टू WRD डिपार्टमेंटा कडसून आनी हे रिटर्निंग हॉल आयज आमी एक रियलिटी आयच्यान आमी हे स्टार्ट केल्लेले आसा आनी आमचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमच्या बरोबर आयज आसा आयज आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर जिप्सन मिरांडा WRDचे आमच्या बरोबर आसा दोनूय ज्युनियर इंजिनियर संदेश कवलेकर आनी मयूर बोरकर हेवूय आमच्या बरोबर आसा आनी आमची आख्खी देवस्थानाची कमिटी जी आयज आमच्या बरोबर येयलेली आसा हांगा फक्त जे रिटर्निंग हॉल जेजो आमकां देवस्थान प्रोटेक्ट करपा लागून तुजें फावंडेशन प्रोटेक्ट करपा लागून हे रिटर्निंग हॉल हे बरे व्हडले रिटर्निंग हॉल आसतले वयरसून डायरेक्ट सकयल पर्यंत आसतले तेजो टोटल एस्टिमेट कॉस्ट जो आसा तो अरावंड 1,02,68,000 सुमार आसा आनी हे देवस्थानाक लागून आमी फुडें सरून केल्लेले आसा अशेंच जे कमिटीचे तेंचे बाकीचे जे प्रपोजल आसलेले तेवूय आमी बेगीनच्या बेगीन हातान घेवपाक सोदलेले आसा त्याच प्रमाणे आमचे WRDसून भरपूर कामां आमची सुरू जावपाची आसा स्पेशली रिटर्निंग हॉल कित्याक आमच्या रुमडावाडा जेटी बोगद्या हे एरियेन रिटर्निंग हॉल्सांचे लोकांक खूब गरज आसा आनी तेज्या लागून ऑलरेडी प्रपोजल घातले आसा ते लास्ट स्टेजीचेर आसा हे फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर ही सगळी कामां जितली पेंडींग आसा ती आमची कंप्लीट जातली आनी तशेंच देव खापरेश्वराचे जे आमी फावंडेशन घातलें आसा ह्या रिटर्निंग हॉलाचे हे बेगीनच्या बेगीन हांव मागता आमचे कॉन्ट्रॅक्टर जो हांगा आसा तेणें हे बेगीनच्या बेगीन जे आसा ते काम कंप्लीट करून घेवचें आनी अशेंच हे जे देवस्थान आसा तेजे बाबतीन ते फुडें त्रास जावचो न्हू ह्या देवस्थानाक तेज्या लागून हे आमी प्रिकॉशन घेता आनी तेज्या लागून हे सगळे जाण हांगा उपस्थित आसल्या कारणान हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें वचून स्पेशली आमची देवस्थानाची जी कमिटी आसा तांकां आमचो मनोज डिसेलकर बाबू तो आसा बाकीचे सगळे जाण तेंच्या बरोबर तेंचे वांगडी सगळे जाण आसा हांगा तांकां सगळ्यांक हांव
धन्यवाद म्हणटा आनी एक आमकांय एक खंय तरी देव कार्य करपाक लागून एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी ताका लागून आमी फुडाकार घेतलो आसा.